वागीवून पावलून कालीश काळाक बरयलोले चिटी वेले वाचप. पेद्रूक पयले पावटी मेळ्ळ्या उपरांत 14 वर्सांनी बार्नाबासाक घेवन हांव नव्यान जेरुसल्याक गेलो आनी तिताकूय हांवें म्हजे बाराबर व्हेलो. देवान म्हाका अशें कळीत केलें देखून हांव थंय गेलो आनी जे मानाचे फुडारी आसले तांचे मुखार हांवें विदेशा मदें परगोटीत आयलां. ते सुवर्तमान एकांती घाले ना तर हांव निर्फोळी वावुरतां वावुरलो अशें घडी जायत आसलें. पूण सुनोट केल्ल्यांक सुवर्तमान परगोवचें काम पेद्रूक दिलां, तशेंच सुनोट करूंक नासलोल्यांक तें परगोट करचें काम म्हाका दिलां म्हूण तांणी वळखून घेतलें. तर सुनोट केल्ल्यांचो धर्मदूत जावचे खातीर जाणें पेद्रूक नेमला ताणेंच म्हाका विदेशां सोरी धाडला. आनी जाकोबान, केफासान आनी जुआंवान ह्या पवित्र सोबेचे खांबे म्हूण लेखलोल्या मनशांनी म्हाका दिल्ले देणें मानून घेवन आमी विदेशा सोरी आनी आपणें सुनोट केल्ल्या सोरी वेचे म्हूण थारायलें. आनी एकताराची खुणा कशी तांणी म्हाका आनी बार्नाबासाक हात दिलो. गरिबांचो मात उगडास दवरूंक तांणी आमकां सांगलें, तर तेंच करूंक हांवूय जतनायेन वावरून आयलां. पूण केफास आंत्योकेक आयलो तेन्ना हांव ताच्या तोंडार आड गेलो, कित्याक तो कोरी तें सारकें न्हय आसलें. जाकोबाचें काम सांगाती येवच्या आदीं तो विदेशां बरोबर जेवतालो. पूण ते येतूच सुनोटीच्या पक्षांतल्या मनशांक भिवन तो इल्लो इल्लो पाटी सरलो आनी तांचे थावन पयस रावलो. आनी हेरा जुदेवांनी ताची फटवणीची अशी देख घेतली की बार्नाबास पर्यान तांकां लागून तेंच दोंगेपण करूंक पावलो. पूण शुभ वर्तमानाच्या स्वता प्रमाणे ते नीट सारके चलनात म्हूण पळयतूच सगळे उजीर हांवें केफासाक म्हणलें, जुदेव जावं न्हय तूं विदेशी कसो आनी न्हय जुदेव कसो जियेताय म्हणटूच विदेशांक जुदेवांची चाल पाडूंक लायताय तें कशें? देवाचें उतर हें, देवाचे बोड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणुया, सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान परगट करात. समेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. सर्वय पोरसांनो यावेक नावाडात. सबाब सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान परगट करात. ओचीत मोगाची आमची ताची थीर खुशी. दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. सबाब सगळ्या संवसारांत वचात शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गार. Sois fora, sois fora, sois fora, sois fora. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक देणें दिलां. आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता. Sois fora, sois fora, sois fora, sois fora. लूका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
जेजू एके कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयले उपरांत ताचे शिश्यांतले एकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जुवांवान आपले शिश्यांक मागणें करूंक शिकयलें तशेंच तूंय आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, आमचो दिसपट्टो ग्रास दिसाचे दिसा आमकां दी आनी आमची पातकां बगोस, कित्याक आमचें रिणांत आसतल्या सगल्यांक आमी बक्षिता आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, जेन्ना तूं मागणें करताय तेन्ना देव बाप कसो दिसता तें चित्र मनान हाडटाय. जोरी तूं हाडटाय जाल्यार घडयेक तूं चिंता आसतलो वो आसतलें देव बाप व्हडल्या धव्या काळाचो सोदरेर बसून पयस आसलोलो. घडयेक तो एक नितीदार अखंड बाप तुज्या बापाय भाशेन आदी. जेजू आयज बापाचें चित्र मुखार दवरून तो आमचो बाप मोगाळ, दयाळ, भोगसणें दिनार आनी उदार म्हूण आमच्या बापा हें मागणें शिकून थावें करता. सान पावलू जेजूक भेटल्या उपरांत एक मागण्याचो मनीस जावन क्रिस्तांचे मिसांव फुडें व्हरूंक आपलें जिवीत खर्चिलें. कितें सारकें ना तें उक्तेपणीन सांगूंक तो पाटी सरलो ना जावं ती पोरजां वो जेजूचे शीस. पेद्रू पावली बाराबोर आंतोकेच्या क्रिस्ती विदेशा सोरी जेवलो, पूण जेन्ना थंय जुदेव क्रिस्तांव आयले तेन्ना तो पाटी सरलो. पावलू आनी सगळीं क्रिस्तां परवीं जाय एक आनी वेगळोचार ना म्हूण थावें करता. बापा, आमकां मागण्याची मनशां कर.